गावात जाता आणि कालापूच्या गावात पळय इलिगल ऍक्टिव्हिटी चालू हा मडक्याची टेबलां ओपन आसा आणि आखे जे फ्रूट वेंडर्स आणि फिश आहा ते विकता पळय ते ओपन कालाफ्रा रस्त्याचेर हे विकता आणि पंचायतीचो पंच मेंबराचो घोव एकलो आहा पळय तो सगळ्यांचे आपते घेता हे फ्रूट वेंडर्स आणि नुस्तें विकता पळय तेंचे म्हणजे पंचायतीचे कांयचे काय झालेले आहा कालाफ्रा. सो हेच्या बद्दल आमकां आयज म्हाका चड खुशी भरली. आमचो एडवोकेट सुरेश पालकार आमकां तेका वायट दिसलें की घडटा पळय ते कालाफ्रा. सो तेणें आमच्या हेजेर रीट पेटिशन फायल करून आनी तेणें ग्रामसभाचेर स्टे हाडली आनी आयज तो आमच्या मदें हें डिस्कशन करपाक तुमकां सगळें सांगपाक कशे भाशेन जालें पळय तें. आनी आमचे बाय एल्सा फेर्नांडीस आहा आनी आमचो एक्स सरपंच प्रसाद नाईक भाभी आनी आमचो एक्टिविटीज नाजारियो डिसोजा आहा. सो मागता एल्सा बाय ताई तूं दोन कितें उतरां उलयता जाल्यार उलय. I think we'll give opportunity to Dr. to first project the whole issue and then whatever little things to be filled up is there that I will fill up. Dr. तुम्ही पयल्यार तुमकां खबर आसतली की सांता क्रूज एक 2-3 वर्सां ग्रामसभा जाली ना. सो म्हाकाय खूब तरी मातशें वायट दिसलें कित्याक बिकॉज आय ऑल्सो बिलीव इन डेमोक्रेसी. हांवूय एज अ जिल्हा मेंबर हांवें खूब इश्यू पंचायती आनी जिल्हा पंचायती इश्यू घेतलेले. सो आनी ग्रामसभा तुमी जाणा ग्रामसभा इज अ इनफॅक्ट ग्रामसभा जी जाता ही लोकांची लोक एकठांय जावन आपल्या गांवांत कितें बरें जाय हेचेर डिसायड करता. आनी ग्रामसभा जायना जाल्यार इट इज अ इनफॅक्ट मॉकरी ऑफ आय टेल यू पंचायत राज आमचे जे 73rd अमेंडमेंट आयले तातूंत सपोज ग्रामसभा जायना जाल्यार म्हाका दिसता पंचायतीन व्हडलेशे लोकांक जे पावर उरना. सो 2-3 ग्रामसभा अशी करून सांता क्रूज हें जालें ती सांगता आमचे कॅन्सल जाली म्हणटा ते थोडे म्हणटा हांवें रिकॉर्ड पळोवंक गेल्यार ती ग्रामसभा कन्क्लूड जाली म्हणटा. सो हे आनी खरें म्हटल्यार ग्रामसभा तशी जावंक जाय आसली तशी जावंक ना. सो ताका लागून जेन्ना एल्सा बाय म्हाका मेळ्ळें आनी जर अशें जालें वॉट वी कॅन डू इट हांवें म्हणलें देर आर रेमेडीज जशें कितें रॉंग जाता तश्यो रेमेडी आसताच. सो मागीर हांवें ताका सांगलें म्हाका डॉक्युमेंट्स हाडून दिले आनी डॉक्युमेंट्स ताणें म्हाका हाडून दिले आनी डॉक्युमेंट व्हेरीफाय केले तेन्ना पळोवंक गेल्यार की सी ग्रामसभा म्हणजे कितें आसता देर आर अंडर सेक्शन 6 ग्रामसभेचे प्रोपोजल्स आसता आनी अंडर रूल 1996 पंचायत एक्टा प्रमाणे देर आर सम रिस्ट्रिक्शन खंयचे प्रपोजल येवंक शकना पळय खंयचे प्रपोजल फॉर एग्जाम्पल इफ एनी प्रपोजल विच इज अगेन्स्ट द विलेजर और अगेन्स्ट द इंटरेस्ट ऑफ द पब्लीक. सो सरपंच हॅव चेअरपर्सन हॅव पॉवर टू नॉट टू टेक दिस इश्यूज. आनी एल्सा बायन जे इश्यू मांडलेले आमचे मार्यान जे इश्यू मांडले ना म्हाका दिसता प्रसादान मांडलेले आनी खूब जाणांनी म्हाका नाजारी इश्यू मांडलेले. सो देर वर जेन्युन इश्यूज और एजेंडा जेन्युन आसलो. फॉर एग्जाम्पल एल्सा बायन जो इश्यू मांडलेलो इवन आय हॅड गिवन द ओपिनियन की फॉर एग्जाम्पल टॅक्सेशन कालाफ्रान आतां हांव रावता कालाफ्रान. सो टॅक्स जे वाडयले आनी जेन्ना तूं टॅक्स वाडयता फ्रेश जेन्ना टॅक्स लायता नाजाल्यार ती इन्क्रीज करता एनहान्समेंट ऑफ that has to be discussed in the Gram Sabha and Gram Sabha has power to enhance the tax or levy the tax. So it is first the Gram Sabha has to decide. हे प्रोसीड करूंक ना आनी ताका लागून एक्झाम्पल बाय म्हाका दिसता तो एक पॉयंट आसलो तसो एजेंडाचेर आनी जो एजेंडा तो पॉयंट आसलो आनीक एंड दॅट इज लिगली तो पॉयंट घेवंक जाय आसलो बिकॉज ग्राम सभा हेज टू डिसायड आयज जे सांता क्रूजान जे टॅक्स वाडलेले आसा विदाउट कन्सल्टींग द पब्लीक. सो आनी ताका लागून म्हाका दिसलें की वी वील चॅलेंज दॅट म्हणजे तांचे ते टॅक्स वाडयले तो चॅलेंज करचे पडले. सो फर्स्ट दॅट इज द रिजन दे शी मूड एन एप्लिकेशन टू द ग्राम सभा की ते कन्सिडर करचे म्हणून. आनी हो आयला तेन्ना एल्सा बायन जेन्ना तो हे पॉयंट गेलो सबसिक्वेंटली इमिजिएटली एल्सान घातले मातसो 14थाचेर 11 o'clock ताणें आपलो हें घातलो एजेंडा घातलो आनी 14 नोव्हेंबर कितें ग्राम सभा आसली 17 नोव्हेंबर आनी इमिजिएटली एल्सान घातले उपरांत ताच्या फाटल्यान एक एलियस डायस म्हणून हाणें आपलो एजेंडा घातलो आनी तेजे सोल एजेंडा कितें की एल्साचो जो प्रपोजल आसा तो टॅक्सच्या बाबतींत ना आनी खंयचे एल्साचे प्रपोजल जाले जाल्यार मारियानान जे प्रपोजल घातले ते ग्रामसभाक घेवप ना. आनी सांगपाक इतली म्हाका वायट हें दिसता हो डेप्युटी सरपंच
पंचायतीचो जो चेअरपर्सन त्यासाठी जसे मारेने सांगलं तसं सरपंच ॲब्संट म्हणून डेप्युटी चेअरपर्सन डेप्युटी सरपंचान चेअर केले आणि तातूंत 5 मेंबरी आसलो. हो प्रपोजल एलियसाचो हाचो प्रपोजल येवच्या पयलीं तो प्रपोजल घेता ग्रामसभाक आणि तातूंत रेजोल्युशन म्हणटा की लोकांक विचारता एल्साचे प्रपोजल घेवचे काय ना घेवचे. रिजन कितें रिजन कितें की एल्साचे प्रपोजल घेवप ना. कित्याक लागून फाटली मिटींग म्हाका दिसता कितें तरी इश्यू जाल्लो कोण तरी ग्रामसभा डिस्टर्ब करूंक लागलो. एल्सान कितें म्हणलें लेट अस नॉट क्रिमिनलायज द ग्रामसभा अशें कितें एल्सान सांगलें. पूण इट इज नॉट एल्सान हांवें तो व्हिडिओ पळयलो. एल्सान कोणाक क्रिमिनल म्हणूना. ताणें म्हटलें जे ग्रामसभेन जे कितें डिस्ट्रक्शन जाता तशें जावप ना. लेट अस नॉट क्रिमिनलायज ग्रामसभा इतलेंच म्हटलें. इट डज नॉट से दॅट यू आर क्रिमिनल ना तूं क्रिमिनल अशें म्हणूना. आमची ग्रामसभा बरे भशेन चलोवन हें तेजें इंटेंशन आसलें. आनी तो म्हणटा कितें की एल्सान लोकांक खंय ग्रामसभेक खंय क्रिमिनल्स म्हटले म्हणून थंयसर एपोलॉजी मागची. आतां एपोलॉजी मागची इवन जर ते खरें लेगून जाल्लें जाल्यार बिकॉज दीस एजेंडा जो एलियस डायसान जो मूव केलो की एल्सान एपोलॉजी मागची म्हणजे एका ग्रामसभा क्रिमिनल म्हणजे ग्रामसभा मेंबरान क्रिमिनल म्हटलें म्हणून दॅट इज सरपंच हेज टू ऑर द सेक्रेटरी आनी सरपंच बसून ते डिस्कस करूंक जाता पयलीं बाबा असले आमी प्रपोजल घेवंक शकता काय ना शकता म्हणून. दिस कॅनॉट बी पार्ट ऑफ द ग्रामसभा असले एजेंडा. तूं कोणाक सांगता तूं एपोलॉजी माग जाल्यार ग्रामसभा चालू जातली. दिस इज टोटली रॉंग आनी दीस रेजोल्युशन इज पास्ड. आनी मागीर कितें केलें इंट्रस्टिंगली थोडे पंच मेंबर आसता. एक पंच मेंबर थंयसर आसा म्हाका ते रिकॉर्ड्सान मेवले की एल्सन ब्रागंजा हो पंच मेंबर. हो पंच मेंबर हें रेजोल्युशन सपोर्ट करता. आय हॅव द डॉक्युमेंट हियर. हो पंच मेंबर हो रेजोल्युशन सपोर्ट करता की ओय तेणी सॉरी म्हणून जाल्यार ग्रामसभा फुडें वचची म्हणजे कितें. वॉट इज दीस टायप्स ऑफ ग्रामसभा तुमी रेजोल्युशन म्हणटा. आनी रेजोल्युशन नंबर 3/5 ग्राम चेअरपर्सन ते रेजोल्युशन पास करता की एल्सान सॉरी मागची म्हणून. असली एजेंडा. अरे ग्रामसभा एजेंडा आसचें कितें हें पयलें तुमी सांगपा म्हणल्यार हेका म्हाका खंय तरी पंच मेंबरांक ना जाल्यार जे कोण ओपोज करता तांकां म्हाका खंय तरी तांकां हें जाय म्हणजे कशी ग्रामसभा आसचें आनी एजेंडा कितें आसचें पळय तें. सो हो पंच मेंबर एल्सन ब्रागांजा रेजोल्युशन मूव करता की हे जे पॉयंट घेवची न्हू म्हणून अनलेस ही एपोलॉजायज. सो ताका लागून आमी चिंतलें कितें वॉट इज द फक्त की अशें आनी म्हाका दिसलें असले आनी हे रेजोल्युशन सी वॉट ही सेज चेअरपर्सन की एल्सा जो पर्यंत हें घेवची ना एपोलायज करचें ना मारीन एपोलायज करचें ना तो पर्यंत ग्रामसभा म्हणजे ग्रामसभा फुडें व्हरप ना आनी ग्रामसभा कंक्लूड जाता अशें तो डिसिजन घेतात. सी ग्रामसभा आसता ती केन्नाच कंक्लूड जायना अनलेस द एजेंडा इज ओवर. एट द मोस्ट इट हॅज टू बी पोस्टपोन. सो द एजेंडा कंप्लीट जावन ग्रामसभा पोस्टपोन जावपाक जाय. ताणें पोस्टपोनूय करूं ना. ताणें ग्रामसभा इज ओवर म्हटलें. कोण आतां आमचो चेअरपर्सन. सो दीस वॉज इन टोटल इन वायलेशन ऑफ लॉ म्हणून. आनी तुमी जाणा आसतले नाव बाय वे ऑफ 73rd amendment. See, every Gram member have a right given under the constitution that is called, we call it freedom of speech and expression. And every Gram member have a liberty to express his opinion. Only thing that opinion or the agenda should be fair and within the provision of law. So, एल्सान जे कितें म्हणलेलें within the provision of law. So, ताका लागून दिसलें कितें म्हाकाय दिसलें I felt very sorry हे असलें रेजोल्युशन पास केलें म्हणून. which is totally illegal. म्हणून हांवें कितें केलें सर लेट्स चॅलेंज इट. आतां म्हजो मुद्दो एकूच चॅलेंज करपाचो की सच टायप्स ऑफ रेजोल्युशन शूड नॉट म्हणजे असली रेजोल्युशन पंचायती खंयचेच नॉट ओन्ली सेंट्रल क्रूज पंचायत बट एनी ऑफ द पंचायत आमची गोंयची खंयचेच गोंयच्या पंचायतीन असले रेजोल्युशन मानचे न्हू. प्रोहिबिटींग समबडी फ्रॉम putting some issues or not discussing the issues or the agendas which are in the public interest. नाजाल्यार जातलें कितें सदांच कोणी येतलो आनी जे म्हजो टर्न येतलो म्हजो इश्यू आसा कोणी येतलो आनी फाटल्यान एप्लिकेशन घालता की हेजे इश्यू घेवप ना म्हणून आनी 4% काडटा ऑर्डर दितलो हेजे इश्यू घेवप ना म्हणून. सो ग्रामसभा तेच खबर. सो वी नो दॅट आमी गोंयांत आतां कितले झगडटा. देर आर सो मेनी इश्यूज जावं ते लँड कॉन्वर्सेशन जावं आनी कसले जावं इलिगल कन्स्ट्रक्शन जावं आमचे इतले इश्यू आसा आनी असले तर त्या पयलींच तर म्हणून जशें एल्सान म्हटलं आतां इश्यू आसले तसले इश्यू जाय आनी तो सरपंच तो पयलीं डिसायड करीत की एका इश्यू हे इश्यू घेवंक करना म्हणून रेजोल्युशन इलिगल पास करप. म्हाजें इंटेंशन इतलेंच आसलें की असले रेजोल्युशन आमी चॅलेंज करचें म्हणून. आनी अकॉर्डिंगली हांवें तांकां एडवायस केलो सर इन ऑर्डर टू प्रिवेंट फर्दर म्हणजे फुडें अशें जावंक करना म्हणून की ग्रामसभा बरे भशेन चलची आनी फुडें वचून जावंक करना म्हणून असली इलिगल रेजोल्युशन पास करची म्हणून आय हॅव चॅलेंज दॅट रेजोल्युशन.
yesterday I have filed, day before yesterday I filed a petition before the, I have challenged under section 6, because director have power to, suppose if any person agreed by the decision of the Gram Sabha, can challenge before the director panchayat. So day before yesterday I filed a petition. Yesterday I argued only what I wanted, the relief immediately to stay this resolution. So yesterday I argued, and the director of panchayat have confirmed that she will stay this resolution. So yesterday we got the relief. म्हणजे इंटरेस्ट इतलेच असलें की हें तो रेजोल्युशन आयज स्टॉप जालें असलें, म्हणजे इलिगल रेजोल्युशन जाल्यार फुडें आतां कितें जातलें. हांवें yesterday while arguing I pointed out to the director of panchayat की हें तो, because why I am asking, because if this resolution continues, आता जानेवारी तुम्ही जाणा सर परतून ग्रामसभा येतले. सो परतून असले तर कोणी जे सोशियल कॉजाक लागून विलेजाक लागून जे पॉयंट्स म्हणटा, फॉर एक्झाम्पल इन्क्रीज ऑफ हाऊस टॅक्स वीच एल्सा हॅज पुट इट, अगेन कोणी तर पॉयंट घातलो इमिजिएटली ते येतले आनी घालता की हे पॉयंट घेवप ना म्हणून. सो इन ऑर्डर टू बार दिस टायप्स ऑफ रेजोल्युशन आय हॅव चॅलेंज दिस. आय गॉट अ स्टे ऑल्सो फ्रॉम डायरेक्टर ऑफ पंचायत. सो only to convey the message to the public, don't propose the wrong agenda which is against the principle of law, which is against the public interest. आणि जो कोण बरे तो गांवा लागून कोण इश्यू मांडटा, फॉर एक्झाम्पल द सेम इश्यू इन सांता क्रूज, I tell you one thing, same issue in Santa Cruz, the day the increase of house tax, I said it is a increase of house tax is illegal for certain reasons. I have justified also, reasoning दिले. For example, first of all, it is passed from Gram Sabha, thereafter there are procedures, 30 days period, and that's what दिवचे पडटा. And assessment, when you are doing the assessment, the assessment was not done, it was the way they are asking. Now, for example, the person who is coming to the village panchayat, ताका ते सांगता की तुझे प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट घेवन यो, तुझी एरिया किती ते सांग आनी तुझे प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट घेवन यो. सो तूं जाणा आसता ते गोंयान आमचे सगळ्यांत पयलें शेल्डीड आसता अशें आसना, जे कारण शेल्डीड जो अंडर रायट ट्रान्सफर प्रॉपर्टी एग्जिक्यूट ताचे जे आमचे कायदे ना त्या पयलीं जी घरां आसात, ज्यो एलसीसी घरां जी आसा आमचे फॉर मणकास आसा आनी कोण आसा, सो तांचे कडेन शेल्डीड खंयचे आसतले. सो दे आर आस्क्ड टू ब्रिंग द डॉक्युमेंट्स, टायटल डॉक्युमेंट्स. So this is totally wrong. I said, and I myself, माझ्याच घराचो to show to the public, म्हणजे अशें ताका दाखोवपाक, I myself have not paid the house tax. I मुद्दम दवरलें I'm expecting the notice will come to me to pay. That time I will tell them I am not paying it because of so and so reason. So this is a very genuine ground which Elsa has raised it. So आनी म्हाका ते फुडें आनी कशें फुडले ग्रामसभा कशें जावंक ना म्हणून ताचेर हांवें त्या रेजोल्युशनाचेर स्टे हाडला. And now panchayat will be notified. The state म्हाका 2 दिसांनी म्हाका सर्टिफाईड कॉपी मेळटली स्टेची ऑर्डर. बट द ओनली इंटेंशन म्हजें इतलेंच आसा की खंयचेय ग्रामसभाक जे कोण सोशियल इश्यू म्हणटा, सोशियल इकॉनॉमिक इश्यू म्हणटा, जे इन द पब्लीक, इन द लार्जर पब्लीक ऑफ द विलेजेस इंट्रस्ट म्हाका तेन्ना प्लीज असले इश्यू म्हणून जे बरी रेजोल्युशन आसतात गांवांत ती स्टॉप जावपाक जाय. आनी हे इश्यू आय ऑल्सो लायक अपील विलेज पंचायत सेंटर क्रूज बॉडी जी आसा पळय ताका, please don't encourage such types of elements. Particularly, म्हाका दिसता एल्सन ब्रागांजा being a elected member, ताका म्हाका दिसना who advised him to move this proposal, because you know that under the Panchayat Raj Act there is called a remis, and this remis is also for misconduct and misuse of power. We don't want to go against them, but only thing we want the panchayat should function properly, but it should function properly, but not against the villages. एकाच इतलेच म्हणजे इंटेंशन इतलेच असलं की such types of things should prevent, and ग्रामसभा should validly बुरे भशेन ग्रामसभा जावची. ताकाच लागून हांवें रेजोल्युशन चॅलेंज केलें. I have already got a stay, and now and it's not that I always believe in rule of fair hearing. हांवें चेअरपर्सनाक पार्टी केल्या सांता क्रूज ग्रामसभेचे, सरपंचाक सेक्रेटरी पार्टी केल्या, द पर्सन हू हॅज फायल्ड दॅट ऑब्जेक्ट दिस एजेंडा एलियस डायस ताकाय पार्टी केल्या, आनी पर्सन हू हॅज प्रपोज दॅट इज पंच मेंबर एल्सन ब्रागांजा ताकाय पार्टी केल्या. आतां एका पार्टी करपाचो इतलोच म्हाजो हेतू आसा की आय वॉन्ट टू नो वॉट इज देअर से ऑन दिस. सो वन्स देअर पार्टी दे विल बी नोटिफाईड, दे विल ऑल्सो रिसीव द notice from the court. So I want to know how they are going to justify their resolution. So that is the reason I made them party. So I appeal आमच्या सांता क्रूज लोकांक तशें all over Goa, please don't entertain such frivolous resolution in order to prevent somebody
who is doing some good job in the public interest. Thank you. 25 ग्रामसभा कॅन्सल आणि त्याची तारीख जरा सांगा. Last 17 November. Last was the Gram Sabha 17. 17 November. Prior to that, last two Gram Sabha, consecutive Gram Sabha. Last consecutive two Gram Last two Sabha. consecutive Gram Sabha. ओके. हेज्या फाटल्यान 2 ग्रामसभा तेणी तोहेच करून तेणी हे केल्या हाऊस टॅक्साक आनी इन्क्रीज ऑफ ट्रान्सफर ऑफ फीज फॉर द फ्लॅट 25,000 केल्या. गोंयांत हुंयचोच ना 25,000 फी रेज केल्या. तेजेर चॅलेंज जाल्ले आमचे. 25,000 विषय असला युनोसिवा तुमचो एक पंच हा डेप्युटी आता एक्स डेप्युटी युनोसिवा फॉरेरा त्यांनी जे भ्रष्टाचाराच्या विरोधात ते सांगितले की करप्शन झाला म्हणून याच्यात गार्बेज. I have read it today. Also, I have seen on one of the channel also that he has filed a complaint. In fact, तुम्ही जाणा असतले in fact the MRF asa it is also within where I stay. It is very close proximity within म्हणजे लागीत पडटा ते म्हाका. So ते कॉन्ट्रॅक्टर ताणी कॉन्ट्रॅक्टराचे ते रिलेटेड इम्पॉर्टंट कॉन्ट्रॅक्टरचे कितें घातले ते हांवें ऑल्सो we also request we also say I'll tell you we also want the help of the police. Police should really thoroughly investigate. I'll tell you you are a secretary सांगून तुका सांगतो. See if you see secretaries in Goa, many secretaries of the panchayats, they are not working accordingly. I'll tell you for example here only what they are doing it. Kindly see the resolution आमी जेन्ना resolution आमी चॅलेंज करपाक secretary resolution दिलें मुद्दाम पळय सांताक्रूज सेक्रेटरी हाचेर पंचायतीचें नांव ना सेक्रेटरीचें डेजिग्नेशन ना थंयसरूच पळय तुमी हें रेजोल्युशन ताणें म्हाका दिलें इट शूड बी विलेज पंचायत नांव ना हांगासर सेक्रेटरी जेन्ना सायन मारता सर्टिफायड कॉपी म्हणून स्टॅम्प मारल्या नो डेजिग्नेशन एंड सिग्नेचर द सेक्रेटरीक खंय तरी ट्रेनिंग जाय दिस इज नॉट द ओनली केस आय गिव यू वन मोर केस हे आमचे सांताक्रूज चलता एंड वी आर नॉट गोइंग टू कीप क्वायट हांव तुका तें सांगता तुवें विचारलें म्हणून सांगता बिकॉज आय डिडंट वॉन्ट टू टॉक अबाउट सेक्रेटरी बिकॉज दॅट इज सेपरेट हितून पडटा तें बट आय टेल यू असल्यांक आमी आतां धारेर धरतले एंड दिस इज नॉट द फर्स्ट केस सेक्रेटरी कॅनॉट इश्यू द सर्टिफायड कॉपी लायक दीस हे पळय सर्टिफायड कॉपी सायन नो डेजिग्नेशन under the Panchayat Raj, his secretary, he issued saying that this is a certified copy of there should be a stamp of the at least the stamp of the village Panchayat. That is also not there. Exactly. Group secretary. In fact, we are going to take this. We are going to really act against them. We are going to file the petitions to take necessary actions against them. I'll tell you one more example. This is as far as Santacruz is concerned. They can see the resolution which they have given without any authority. Without there is no stamp, there is no seal, nothing. Second, I'll give you. Many secretaries, in fact, I'm warning them today. Many secretaries. See, when you ask any information under RTI, they refuse it. म्हाका जालें तालिगांव म्हणजे म्हाजें एक क्लायंट आहे तालिगांव जालें ताणें आपले प्रॉपर्टीन कोण तरी इल्लिगली ग्रॅब केला तेची प्रॉपर्टी इनफॅक्ट आय एम युजींग दॅट वर्ड ग्रॅब केला आनी तातूंत कोण तरी एकलो बिल्डर बांदता पार्ट ऑफ दॅट आनी तातूंत तेजें घर आसा आनी तो तेजें घर डेमोलिश करूंक सोदता एक पार्टी आनी ती पार्टी काडटा आय एडवायस हिम आस्क द डॉक्युमेंट अंडर RTI त्यो RTI घालता सेक्रेटरी रिफ्यूज द RTI information to give the information saying that it is a personal. I don't know जी फायल जी पब्लीक हितून डोमिनान येता म्हणजे पंचायतान जी बॉडी वचून पास करता आनी ती कशी प्रायवेट जाता इट्स अ प्रायवेट इन्फॉर्मेशन बट somebody is asking the permission to construct a building. That means we have no right to ask that information. Secretary of the village panchayat Taligaon refused the information. Then I challenged video direct him to give the information within 7 days. I video direct him to give the information within 7 days. आज म्हाका तो म्हयनो जालो secretary information दिना and what he says I have to put in the body meeting. म्हाका इतली ताका सांगपाक इतलें कितें म्हणून समजना तूं सांग parties ask the information under RTI Right to Information Act. It has nothing to do with the Panchayat Raj Act. When you are acting as a public PIO,
you are acting powers given under the Right to Information Act, not under the Panchayat Raj Act. So, and therefore, for example, when you are issuing the birth and death certificate, those are governed under the provisions of Registration of Births and Deaths Act, correct? Not under Panchayat Raj Act. So when you issue the Birth and Certificate Act, you are not the secretary, you are the registrar of birth and death. And when you are issuing the information under the Right to Information Act, you are the public information officer under Panchayat Raj, not under Panchayat Raj, but under the Right to Information Act. So तो आता कितें म्हणटा ही जस्टिफिकेशन की आपणाक खंय तें तुका जी व्हिडिओन ऑर्डर दिल्यार इन्फॉर्मेशन दी ते आपल्याक खंय बॉडी मिटींग घालून ते अप्रुवल घेवंक जाय. म्हाका आतां रियली आय एम वेटिंग फॉर द अप्रुवल ऑफ द विलेज पंचायत डिसिजन घेता पळय ते. कित्याक village panchayat body have no role as far as right to information concerned, because there is coming only who is responsible is the PIO, that is the secretary. So taka lagun, in fact I am waiting for the resolution of the village panchayat of Santa Cruz, I am sorry, Talegaon, and not only that, I am going to sue this secretary, as well as I am going to file a necessary discipline proceeding against him, because the secretary is chod झालेले आसा secretary. This is not only one, you must have seen. आता आमचे सांता क्रूज सेक्रेटरी अशें जायते जाले. आतां तूं ताली एग्जाम्पल तुमी फाटल्याच्यान तुमी हांगाय पयलें आसतलें खंय आमचे ते भुतानाचे प्रोजेक्ट सांगवाड. एवरीवेर द सेक्रेटरीज आर प्लेइंग dirty game. Totally use this word dirty. Why? Now in this Talegaon you see that he cannot refuse the information, saying I have to put it in the body. Where is the panchayat body comes into play under this thing, Panchayat Raj Act. And there is an order from the appellate court. If you refuse, no problem. When I go in the appeal, I got the order, and still you are not giving. Now the 1 month has passed. Just I am bringing to a notice because only you asked me about secretaries. I did not want to touch that, but this is going beyond limits. So therefore, we have to act against the secretaries also. The taxaचे उलयला ते always there is a problem. What is the solution for it? कारण आदले सरपंचान पास केल्ली बॉडी बिल्डिंग आनी तेका लागून ती इम्प्लिमेंट केले म्हणटात ते कितें सोल्युशन? See, in fact, ताचेर हांवें स्टडी केलें. I have taken the resolution. First of all, the process adopted was not correct. Secondly, I don't think there was a Gram Sabha resolution in that also. So everything. In fact, I had advised those who had come to me, I advised them. One is that only Gram Sabha can revert that decision again. Correct? The Gram Sabha have power to revert that decision again and bring it up. One thing, which Elsa I think tried it for best, but she was prevented. I told you. Or second is we can even go to the court. We can in fact 100% get it. 100% I'm telling you, it will get cost. 100%. But only thing some people have to come. Only thing we don't also want differences with the village body. Best solution I think they have to move the resolution into village panchayat, Gram Sabha, and get it resolved. See, I think just to add my few words, Gram Sabhas are place for people to talk. And when we have this term that we love to say, no, vocal for local. Then vocal, the voice आहा पळय तो लोकांचो, गांवच्या लोकांचो, साद्या लोकांचो, भुरग्यांचो, युथांचो, बायलांचो, जाणट्यांचो तो वॉइस ग्राम सभेन येता. आनी ग्राम सभा म्हणजे आमच्या डेमोक्रेसीचो आत्मो कसो. तो वॉइसूच तर थंय दाबून मारपाची षडयंत्र जाता. ग्राम सभेच्या मळाचेर तर लोकांच्या साद्या लोकांचो वॉइस दाबपाचें हें षडयंत्र तर जाता जाल्यार डेमोक्रेसी खंय उरली. जे संविधान आमकां ती पावराची खुर्ची दिता सरपंच म्हणून, पंच म्हणून, त्या पंचांनी आनी त्या सरपंचांनी सादें आपले चड शिक्षण नाका हाका. एक्चुअली ignorance of law is never an excuse. म्हाका चड शिक्षणूय नाका, हाका फक्त एक मनीसपण जाय, एक काळीज जाय की ह्या मळाचेर तर कोणी येवन आपली बाजू मांडपाक सोदता. ती बाजू मांडपाचें षडयंत्र करून जे प्रपोजल
अपॉलॉजी मागपाचें आसा जें कायद्या खाल बसत ना, पंचायत राज एक्टान तें बसत ना, तें प्रपोजल तूं पयलीं घेता. आनी जें प्रपोजल लोकांक, सगळ्या लोकांक टॅक्साचें प्रपोजल जें एकल्या गांवच्या लोकांक, गांवच्या घराक फरक करता, तें प्रपोजल तूं मागीर दवरता. म्हणजे हें षडयंत्रूच जालें. म्हणजे जें प्रपोजल अपॉलॉजी मागपाचें जें बसत ना कायद्यान तें घेवप आनी मागीर ग्रामसभा ओवर म्हणप. अडजन म्हणप न्ही की बोवाळ जालो ग्रामसभा ओवर. म्हणजे लोकांक, आख्ख्या गांवच्या लोकांक जे फरक करता तें काडून सायडीक दवरप आनी आपलो स्वताचो अजेंडा जो बॉक्सिंग रिंगाचो रिंग मास्टर चलयता पळय तसो जे अजेंडा आसा पळय तें करूंक दिवप. म्हणजे डेमोक्रेसी खंय उरली. हांव म्हणटा तुमी सादे कायदो नकळो जाल्यार कायदो शिकोवपाचें आमच्या राज्यान असो हें आसा, ऑथॉरिटीज आसा, एजन्सीज आसा, जिपाड आसा. कायदो नकळो जाल्यार कायदो शिका, पूण अशें षडयंत्र करूं नाका. लोकांचें कितें आसा पळय तें आयकून घेया. कितें डिसिजन घेवपाचें पळय तें फुडली गजाल. तुमी उलोवपाकूच तर दिना जाल्यार ग्रामसभा कशी चलतली. Gram Sabha is conducted by the local elected body. The local elected body is state. As for the Samvidhan, local elected body is the state. The state conducts the Gram Sabha. If the state is unable to conduct the Gram Sabha in a fair voice, in a fair manner to allow all voices, that means we are failing desperately somewhere. म्हाका दिसना आमचे पुर्वज आसा पळय ताणी आपलें रक्त जें वारयलें आमकां इंडिपेंडन्स दिवपाक, स्वातंत्र्य दिवपाक, तें ह्या खातीर तर न्हयच आसतलें की ग्रामसभेन आमचो वॉयस दाबून मारा म्हणून. ह्या खातीर तर नाच आसतलें. सो कितें तरी मातशें चिंता, एक काळीजूय दवरा आनी एक मनूय दवरा, एक वाचपूय दवरा आनी हें मातशें जें सांताक्रूज ग्रामसभेन आनी आमी हें बाकीच्याय ग्रामसभेनी पळयता म्हणून दोतोर फुडें सरलो आनी हो इशू तशें पळोवंक गेल्यार पंचायतीचे इशू हायकोर्टा मेरेन तर म्हाका दिसता खऱ्यांनीच पावूंक ना, कित्याक इट इज द लिस्ट प्रायोरिटी फॉर एवरीबडी. पूण ग्रामसभेन येवन बाजू मांडपाचेंय तर आमकां बंद करता जाल्यार मागीर कशें चलोवप हें फुडें. हेजेर मातशें लोकांनी आपलोय विचार करचो. सांताक्रुजाच्याय लोकांक मागता तुमीय विचार करा. गरजे भायरच्या लोकांक तर खुर्च्यो दिल्यो जाल्यार हें राज्य अशेंच चलपाचें आनी हेका आनी कांय पर्याय ना. नाजाल्यार लोकांनी समजुपाचें हेज्या फुडें कितें करूंक जाय पळय तें. आमी आमचें पावल मारलां, कायद्याचेंय पावल मारलां दोतोराक घेवन. ग्रामसभेन वचपाचें आमच्या जिवाक धोको आसा, हे धोको घेवन आमी हें पावल मारलां. सो आतां फुडें तुमी ठरया. आमकां ही ग्रामसभा फुडें चलोवपाची आसा आनी ताकाच लागून आमी स्टेप घेतल्या. आतां तुमी जाणा आसतलें आमच्या सांताक्रुजान खूब शिकलेले आसा. सो आय हॅव ऑल्सो आस्क्ड मेनी ऑफ देम, बाबा तुमी ग्रामसभा कित्याक येना? सो ते म्हणटा कितें ग्रामसभाक आमी येना कित्याक अशें इश्यू जाता, ग्रामसभा जायना, सो येवन कांय फायदो ना. सो आय स्पोकन मेनी ऑफ देम आनी आमी आतां ही स्टेप घेतल्या. हांव एश्युरन्स दिता ही फुडली ग्रामसभा जावचे पयलीं सगळे जाग्यार उरतले. म्हणजेच जे कितें फॉर एग्जाम्पल थंयसर जे कायद्यान कितें जावपाचें, फॉर एग्जाम्पल पुलीस फोर्स एजंडा कसो आसा, कितें आसता, गव्हर्मेंट ऑब्जर्वर, फॉर एग्जाम्पल थंयसर व्हिडियोचो ऑब्जर्वर आसता, तो कसलो ऑब्जर्वर आसचो, खंय आसचो. सो नांव तुमी जाणा आसता व्हिडियोचो ऑब्जर्वर तुमी नांवांक येता, लायक नांवांक न्हय, ही हॅज टू ऑब्जर्व द ग्रामसभा, वीच इनफॅक्ट इन द ग्रामसभा आतां नॉर्मली ते कांयच प्ले करिना ऑब्जर्वर. सो नेक्स्ट टायम आमच्या सांताक्रुजान सगळें इट वील बी place everything will be placed in the right manner so that Gram Sabha will be, I assure you 100% Gram Sabha will be there. Mr. January can Gram Sabha asturi next Gram Sabha माझे रिक्वेस्ट आहे सांताक्रूजचे की लोकांक Gram Sabha येवचे. ही Gram Sabha फुडली जी जानेवारी जी Gram Sabha ना तेन्ना केन्ना Gram Sabha जातली ती एडजस्ट जावचो ना, बट इट वील स्मूथली ती Gram Sabha चालू जातली आनी स्मूथली ती वयतली. कित्याक अशें लोकांचो समज जाल्लो आसा सांताक्रूज ग्रामसभा जायना, कित्याक ती कितें तरी झगडी जाता ना कितें तरी कन्फ्युजन जाता आनी ती ग्रामसभा ओवर जाता. नो, दिस सच थिंग्स वील नेवर हॅपन अगेन एंड वी वील नॉट अलाउ टू
allow such thing to happen, because we are already moving the files to the BDO, to the Director Panchayat. If required, I have also decided, we will also go to the High Court to get the directions or the guidelines should work in according to the law.